मोगच्छा बाबा बड़ी सोगल्क तुमका देव बरो दीस दिव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया। पैर मका एक फामिलीन फोन केला, फादर आमच्या पुता पासून मागणे कर, ताका करोना वायरस जाला, भायल्या गांवांत आसा फादर, ताका वेंटिलेटराचेर दवरलो आसा। हांवें सांगलें हांव ताचे पासून मागता। एका सोमना भितर म्हाका फोन आयलो, फादर थँक्यू म्हजे पासून तुवें मागलें देखून। हांवें सांगलें कोण रे बाबा, फादर पयर तुका फामिलीन म्हजें सांगलें न्हू मागणें करूंक, फादर तोच तो। आयज फादर म्हजो रिपोर्ट नॅगेटीव येयला, फाटल्या दिसांनी हांव कसटलो पूण आयज हो रिपोर्ट नॅगेटीव येयला, फादर थँक्यू तुका तुवें म्हजे पासून मागलें देखून। मोगाच्या बाबा बिणी न्हू आयज ह्या भुरग्याक पेकोणी मेळ्ळ्या न्हूयच म्हज्या मागण्या वरवीं पूण तुमच्याय मागण्या वरवीं, कित्याक तुमी जायती जाणां करोना वायरस जाल्ल्या पासत मागतात। मोगाच्या बाबा बिणी न्हू खरेंच मागण्याक पदवी आसा, आनी मागणें असलें आनी दुसरें हातयार ना, हेंच आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत मेळटा। जंयसर पेद्रूक आनी जुवांवाक बणकोणींत घालतात आनी बणकोणींतले सोडले म्हणटकच ते निराशी जातात, कित्याक जेजूचें उतर परगोडटा आसता तांकां दुमाळो मेळटा। ह्याच खातीर ते येवन दुसऱ्या शिसांक सांगतात आनी तेन्ना सगळे शीस एकठांय जावन मागणें करतात, आनी मागणें करता आसतना मोगाचे बाबडी न्हू आख्खी जमीन हालता, तांचेर परतून पवित्र आत्मा येता आनी परतून ते खालचीदार जातात आनी देवाचें उतर परगटूंक वेतात। म्हणटकूच मागण्याक जायती पदवी आसा, हेंच आमकां पयले इतिहासाच्या पुस्तकांत 5:20 20 ओळींत आमकां मेळटा। देव तांच्या आदाराक आयलो, कित्याक झुजताना ताणें देवाक उलो मारलो, ताणें आपलो विस्वास देवाचेर ठेवलो म्हूण ताणें तांचें मागणें आयकलें। जितले फावटी आमी मागणें करता देव आमकां आयकताच, हेंच आमकां स्तोत्रांत 116:2 हांगासर आमकां मेळटा। हांवें ताका उलो मारलो त्या वेळार ताणें म्हाका रोखडोच कान दिलो। स्तोत्र 3:4 अशें मेळटा, बरी मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचें आयकता आनी सगल्या आखांतांतलो तांकां निवारता। एज्राच्या पुस्तकांत 8:23 आमकां अशें मेळटा, म्हणटूच आमी उपास केलो, आमच्या देवा कडे प्रार्थून मागलें आनी देवान आमचें मागणें आयकलें। मोगाच्या बाबा बिणीनो मागण्याक खरेंच पदवी आसा आनी आमी ह्याच खातीर मागत रावंक जाय। आमकां स्तोत्र 140:5 म्हणटा 18 आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा। तर मोगाच्या बाबा बिणीनो आमी मागपाचें सोडचें न्हय, मागत रावया। आयज आमच्या मागण्या वरवीं जायत जाण पेकतात, आमच्या मागण्या वरवीं जायत जाणांक बरेंपण मेळटा, म्हणटकूच मागणें करीत रावया। कित्याक आमकां भाग्योन पावलो पयले चिटीन त्या सलोनकाराक बरोवन 5:17 अशें म्हणटा, थांबो नासतना मागणें करात। आयज आमच्या मागण्या वरवीं जरी जायत जाणांक पिकोणी मेळटा, मागत रावया। आमच्या मागण्या वरवीं हें करोना वायरस नाच करुया संवसारांतलें, पूण मोगाच्या बाबडी न्हू आमी मागोंक जाय, मागत रावया, मागणें करीत रावया। आनी म्हाका खबर आसा तुमी सगळीं मागतलीं म्हणून, तुमकां वेळ ना जाल्यार पासून वेळ करून मागणें करात। तुमी मागणें करता आसतना एक तुमचें इंतेसांव खरीत भाशेन करोना वायरसाक, जी कोण असले पिडेंत पडलोली आसा तांचे पासत मागात। प्रेज द लॉर्ड हालेलुया, मागणें करीत रावया। धुना सुने तो कौन सुनेगा, धुना बोले तो कौन बोलेगा, धुना सुने तो कौन सुनेगा, धुना बोले तो कौन बोलेगा। सुन ले मेरी पुकार येसु, सुन ले मेरी पुकार येसु, तेरे सिवा ना कोई मेरा यहाँ,
तेरे सिवा ना कोई मेरा यहाँ, तेरे सिवा ना कोई मेरा यहाँ, तेरे सिवा ना कोई मेरा यहाँ। सुन ले मेरी पुकार यीशु, सुन ले मेरी पुकार यीशु।